Like, subscribe, and get notified. मोगाच्यान हांव पास्कॉल चिकालीम तियात्रीस्ट डायरेक्टर. मोगाच्यान म्हाका आतांच कोणेन थोडे विज्युअल्स धाडले की आमचे पाय हॉल वयर फर्स्ट फ्लोर कॉन्फरन्स रूम आहा थंयसर सगळें पोंवता म्हणून आनी सगळें उदक जालां म्हणून. खरेंच ही दुखाची गजाल. हें आमचें पाय जुआंव आगोस्तिनो हाचें ऑडिटोरियम रडटा. हितून दिसता की पाय जुआंव आगोस्तिनो रडटा कसो आपणाची परिस्थिती पळोवन. मोगाच्यान ही खरेंच एक दुखाची गजाल, खरेंच दुखाची गजाल. कित्याक आमचे हे हॉल आसा पळय ते एकूच मार्गान जंयसर हजारांनी तियात्र जातात आख्ख्या वर्सभर. आनी तेच हॉल तर आतां अशें पोंवलें आनी हें जालें जाल्यार थोड्या दिसांनी ते कॉलेप्सूय जावंक शकता. मोगाच्यान ह्या हॉलाची कुयदाद घेवपाची गरज आसा. अशें सोडिनाका. मॅनेजमेंटा कडेन मागता तुमी हे हॉल आमचे आसा ते अशेंच बेश्टे सोडिनाका. त्याची खबर घेयात खंयसर कितें जाता ते. हो पळय पावसाचो काळ तेन्ना कळटा खंयसर कितें जाता ते. हे सगळें नोट करात आनी रेक्टिफाय करात. कित्याक फाल्यां येदोसो पावता पळय ते व्हडलें जातलें. आनी खरेंच दुखाची गजाल जेन्ना तियात्र करतात तेन्ना उमेदीन आमचे जिवा पाय आगोस्तिनाच्या हॉलान उमेदीन तियात्र करतात. कित्याक आख्खे सालसेटचो लोक येता, इवन नॉर्थ गोवाचो लोक येता. आनी हें आमचें प्रेस्टिजियस ऑडिटोरियम जें बांदलां आनी आमकां दिलां आमची कला दाखोवपाक मागता मॅनेजमेंटा कडेन हे रेक्टिफाय करपाक. अशें आमकां लोचेन घालनाका. हे हॉलाचे इतले पळय आतां कला अकॅडमी ते वाटेन तेचे प्रॉब्लेम जाला. आतां पाय हॉलाचे प्रॉब्लेम जावंक लागले. सो एक दूख दिसता कितें जे सगळे जे बांदलेले मॉन्युमेंट आहा ते अशे तरेन जाल्यात म्हणून. लिकेज खंयसर कॉलेप्स आनी कितें चल्लां कितें. गव्हर्मेंटान हाचेर थोर कारवाय घेवपाची आनी हें रेक्टिफाय करपाचें अंडर द डायरेक्टरेट ऑफ आर्ट एंड कल्चर. बाबानो प्लीज मागता तुमी येयात आनी पळयात हेची हॉलाची कितें परिस्थिती जाल्या पळय ती. मातशें तुमचे टायम घेयात आनी पळयात. एक कमिटी काडात आनी कितें कितें शॉर्टफॉल आहा ते क्लियर करात आनी आमकां हे हॉल परतून बरे भाशेन दियात. सुशेगाद लोकांक आपणाचो टायम पळोवपाक. चड आनी चड देव बरें करूं. Watch on Herald TV.